भव्य अशी रॅली फोंड्यान भितर करता. सगळ्या जातीचे धर्माचे सगळे लोक एकठांय येतात आणि ह्या रॅलीत सहभागी जाता आणि जे आमचे शिवाजी बद्दल जे प्रेम आसा सारखी या ते प्रेम यात्रेची शिवाजी महाराजांचे जे प्रेम आसा ते दाखोवपाक सगळे जाण सहभागी जाता. अशेंच येणाऱ्या वर्सान सुद्दां अशे तरेची शिव महाराज या रथ यात्रेची माळावण संपता सहभागी जाता आणि फोंडेकारां कडेन उलो मारता की सगळ्यांनी सहभागी रावचे. म्हज्या वैयक्तीक सपोर्ट ह्या हिंदवी स्वराज ह्या संस्थेक सदांच आसा, ह्या फुडें आसतलो. शिवजयंती उत्सव मंडळ किस्क उसगांवच्या वतीन आज हांगासर शिवजयंती उत्सव सोहळो साजरो केलो आनी त्या निमतान धावशिरे किस्क उसगांव हांगाच्यान आमच्या साईबाबा देवळांतल्यान भव्य अशी मिरवणूक हांगासर जाली आनी ही मिरवणूक हांगा तिस्कार मार्केटान हांगासर आज विसर्जीत जाली. आनी ह्या सार्वजनीक शिवजयंती उत्सवाच्या वतीन हांगासर धावशिरे सरकारी हायस्कूल त्या वतीन ल्हान भुरग्यांनी हांगासर शिवकालीन जी प्रात्यक्षिकां पळय पयलीं जे लढाई करताले त्या पद्दतीन हांगासर प्रात्यक्षिकां सादर केली आनी ह्या प्रात्यक्षिकांक भरपूर असो उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी सगळ्या शिवप्रेमी कडसून तेंच्यांनी वाहवा मेळयली. त्या खातीर सरकारी प्राथमीक स्कूल धावशिरे त्या भुरग्यांचे हांव सगळ्यांचे कौतुक करता, तेंचें अभिनंदन करता. आनी दर वर्सा जी आमी हांगासर शिवजयंती साजरी करतात किस्क उसगांव ती हांगासर वर्सान वर्स जोमान आमी करता, उत्साहान बरो तेका प्रतिसाद आमकां लोकांचो मेळटा आनी ही अशीच हांगासर शिवजयंती चालू उरतली, हिका केन्नाच खंड पडचो ना अशें ह्या निमतान हांव 2 उतरां तुमकां सांगूंक सोदतां. सार्वजनिक शिवजयंती उत्सव मंडळ किस्क उसगांव हांव हरीश देसाय अध्यक्ष. आमी हांगासर आज शिवजयंती मनयली. सकाळच्यान आमचो प्रोग्राम चालू आसलो. आयज आमकां 18 वर्सां पूर्ण जाल्लेली आसा आनी आयज हांगासर सरकारी प्राथमीक धावशिरे ह्या भुरग्यांनी हांगासर सगळे आपले कार्यक्रम दाखोवन आनी महेश सर कराटे यांच्यानी हांगासर मर्दानी खेळ शिवकालीन मर्दानी खेळ अशें दाखोवन सगळे हांगासर सगळ्यांची उर्बा वाडयल्ली आहा आनी अशेंच आमी फुडें शिवजयंती मनयतले. जय शिवराय.
आहे